या पावसाळ्यात मडगावच्या उजो पालोवपी दळान देख दिणे काम केला। ताचे वेगवान कारवायाक लागून 65 लाख रुपयाची मालमत्ता वाटावली। ही कॉलां आमकां आमी जून, जुलय, ऑगस्ट आनी हो पावस हे फावटी पयलो आयलो। 15 दीस पयलो आयलो तेन्ना ही कॉलां रिकॉर्ड ना, म्हळ्यार तेन्ना आमकां भरपूर त्रास जाले, कित्याक पयलीं सायक्लोनीक डिप्रेशन जावन तो पावस येयल्लो आनी ती जायती कॉलां जाली। आनी ही मेन कॉलां म्हणल्यार जून, जुलय, ऑगस्ट ही आतां आमची कॉलां आमी रिकॉर्ड केल्ली आहा। झाडां पडल्याची 3 म्हयन्यांची 112 ही झाडांचीच। आनी दुसरी कॉल आहा, हांव मेन म्हणटा ती झाडां सांगता, ओके। आनी झाडांची एमर्जन्सी कॉल जावन आमकां लॉस, प्रॉपर्टी लॉस जाला 12,04,902 रुपीज ही आमी रिकॉर्ड केल्ली। आनी प्रॉपर्टी आमी सेव्ह केल्ली आहा 65,98,600 रुपीज ही आमी प्रॉपर्टी सेव्ह। आनी हेच म्हयन्यांनी, ह्या 3 म्हयन्यांनी दुसरी कॉल जाल्ली आहा फायराची, ओके। फायराची कॉलाक आमकां लॉस, प्रॉपर्टी लॉस जाल्या 10,60,000 आनी प्रॉपर्टी आमी सेव्ह केल्या 61 lakhs हे फायरान, ओन्ली ऑफ फायर। सो इतलें त्या 3 म्हयन्यांची, ही 3 म्हयन्यांची रिकॉर्ड। सो टोटल कॉलां आहा, सगळी टोटल कॉलां जाल्यार आमकां 3 म्हयन्यांक 320। ओके। सो आतां आमच्या इंडियेंत, गोंयांत और इंडियेंत म्हणटाचे 2 ते 3 सायक्लोन जाता। 4 सायक्लोन जाता, 4 2 स्ट्रायक जाता, लँडफॉल म्हणटा ताका। आनी ते एक जाल्ले म्हळ्यार हिंगा स्ट्रायक जावंक ना, तरी आसतना अजून जावंक ना, केन्ना तरी जावपाक शकता। सो ते प्रमाणे ती पयली प्रिकॉशन घेवचे फ्लडाचे, सायक्लोनीक जी प्रिकॉशन आहा, झाड वयर व्हडली झाड आहा, घरा लागीं झाड आहा, वो डेंजरस आहा, तेजे हांदे मारूंक जाय। लागीं आहा तेजे हांदे मारून लागीं पडपाचे, व्हडली झाडां आसता ती पडटाच। सायक्लोन जालो इतलो तो तेका विंड स्पीड आसता, 100 अराउंड 100 देखून आसूंक शकता, 80, 70 मागीर लँडफॉल जावन ती कमी जाता। तेच्या पयलीं हें सगळें क्लियर करूंक जाय, झाडांचे हांदे आनी जे सुकलेली झाडां आहाय, इवन घराचे देखून कितें नळे ना सारके, जनेल सारके ना, तांकां बंद करून दवरपाक पडटा, कित्याक हे प्रिकॉशन आसता। आनी पयलींच पावस येवचे पयलीं आमी कितें करता, रावता, फाल्यां पावस येतलो, येवचो ना करून मागीर ते टार्गेटान उरता, ते एटमॉस्फियरान उरता। सो तेन्ना तें करूंक जायना, आनी जेन्ना तें जाता आनी घराचेर पडटा आनी घरां मोडटा, लायफ लॉस जाता आनी तितली प्रॉपर्टी लॉस जाता। सो प्रिकॉशन म्हणजे सायक्लोनीक प्रिकॉशन म्हणजे झाड बोगले लागीं आहा आनी कातरूंक जाय, आनी जी मोडपा आहा व्हडली आहा पळय, चोवपा जाय एरिया खंय आहा, आपणाचे पडटा पडोंक शकता, ते कितले वारो येयलो जाल्यार इतले पयस देखून पडोंक शकता। म्हळ्यार पयलीं आहा ते व्हडली रुखाची झाडां, हांदे मातशें कमी करप, ताचो वेटूय कमी जाता। सो झाडूय पडना आनी हांदेय ते लांब आहा ते पडना।